15 जून 2026 एक चोरी जाल्ली गंगाराम ज्वेलर्सा कडेन. सो तेतूंत कितें जाल्लें की एकल्यान ज्वेलरी शॉपाक भितर सरलो आनी ऑन द प्रिटेक्स्ट ऑफ चेन घेता म्हणून एक चेन थंय काडली आनी पॉकेटां घालून व्हेली. तो गेलो म्हणटगीर आमची कंप्लेन आयली आनी आमी केस रेजिस्टर केली. केस रेजिस्टर करून तेजेर टॅक्निकल सर्वेलन्स घालून तेंचें लोकेशन हें तें करून आमकां बारामती पुणे थंय एक्यूज आमी ट्रेस केलो आनी एलॉंग वीथ चेन रेड हँडेड आमी ताका धरलो आनी आमी ताका हाडलो. आनी चेनीचो फूल कॉस्ट आसलो एलॉंग वीथ द पेंडंट 1.5 लाख सुमार आसलो. सो आमी तें सगळें रिकवर केलें, एक्युजाकूय धरलो आनी आमी आतां ज्वेलर्साक कॉन्टेक्ट केला ती चेन रिलीज करपाक. सर ही फॉर्मेलिटीज एक फावटी चेन एटॅच जाली म्हणटगीर कोर्टाची परमिशन घेवपाक पडटा. तेमी कोर्टाक एप्लिकेशन घालपाक पडटा आनी आमी मागीर से दितात आनी तेतून मागीर तेमी रिलीज करून व्हरता. सर ते एक्युजा रिमांड बी घेतलो? एक्युजा रिमांड घेतलो ना, बिकॉज ऑलरेडी सगळी रिकवरी जाली, सगळें जालें. एक्यूज 2 दीस आमचे कडेन नासलो. Like, subscribe and get notified.